सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 6:30 आणि 9:40 आणि 2 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 39 to 42 जेजू एक वपारी तांकां सांगे लागलो एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयतवे ते दोगी खणयेंत पडचे नातवे एक शिष्य आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही पण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिष्य आपल्या गुरू सारको जातलो तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें तुका दिसना कित्याक तुज्या दोळ्यांतलें आडें पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक बाबा राव तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें कापाठिया तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें खाड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तुज्या दोळ्यांतलें आडें तूं पयलें खाड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसलेलें आडें काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें देवाचें उतर आयकून आमच्या दोळ्यांनी कसलें आडें आसा म्हूण जाणा जावं कशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो पर सप्टेंबर 5 तारीखेर शिक्षकांचो दीस टिचर्स डे सगळ्या संवसारार आचरण केलो एक पिक्चर मेसेज हांवें पळयली एका टिचरीच्या पांयांक एकलो एज्युकेशन मिनिस्टर सर पडटा टिचरीच्या पांयांक एज्युकेशन मिनिस्टर सर पडटा आनी ताजो टिचर म्हणालो मास्टर मतारो मास्टर हांवें तुका जायते फावटी फैल केल्ल्या खातीर म्हाका माफ कर म्हणालो एज्युकेशन मिनिस्टरा लागीं हांवें तुका जायते फावटी फेल केल्ल्याक म्हाका तूं माफ कर म्हणटाना मिनिस्टर म्हणालो तुवें म्हाका फेल केल्ल्या वरी आज हांव एज्युकेशन मिनिस्टर जालां ना जाल्यार तुजे बरी तो मास्टर जावन आसतो म्हणालो तुवें म्हाका फेल केल्ल्या वरवीं आज हांव मिनिस्टर जालां एज्युकेशन मिनिस्टर ना जाल्यार हांव तुजे बरी दड्डा बड्डा मास्टर जावन आसतो म्हणालो तशें आनी एक पिक्चर मेसेज हांवें पळयली व्हडलो एक बोर्ड घाला गुगल म्हणून आनी एकलो त्या बोर्ड आमकां सर पडटा आनी थंय बरयलां गुगल गुरुजी नमहा म्हणून गुगल गुरुजी नमहा म्हणून 2 दाखले हांवें तुमकां दिले कोणे कोणाक गुरू करून घेतला म्हणून तुमकां समजोवच्या खातीर कोणे कोणाक गुरू करून घेतला म्हणून आमी समजोवच्या खातीर आनी कसले गुरू आमचे मुखार आसात म्हणल्यार आमकां कळचे खातीर हिंदाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सारकी जाप दिता लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6:30 आणि 9:40 आणि 2 पर्यंत जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो आनी ओपारी मारी पातो उलयता एक सांगणी न्ही एक जाल्लें घडीत न्ही एक ओपार आनी ओपारी मारी पात जेजू तांकां कळयता कितें न्ही एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयतवे वळ्यांनी कुरडो दोगी कुरडे आनी सवाल कितें एका कुरड्यान आनेका कुरड्याक वाट वरयतवे साद्या सागी दोगी कुरडे जाल्यार हे दोगी भेरे जाल्यार हे दोगी मोणे जाल्यार कोणे कोणाक वाट दाखोवयत आनी एकादा वेळा दाखयल्यार कितें जाता तें बरयलां ते दोगी खणयेन पडचे नात वे पळयांनी एक कुरडो आनी एका कुरड्याक वाट दाखयता जाल्यार दोगी जाण खणयेन पडटात त्याच भाशेन ह्या संवसारांत भाव भयणीनो जर तर हांव आनी तूं आमी
समजोनी नातलेल्या, जानवाय नातलेल्या, अनुभव नातलेल्या, सत नेना आशिल्ल्या ह्या काळोखान सासपतल्यांचो पाटलाव केल्यार आमी मात्रणी तांच्या सांगात दोगी कनयेंत पडटले. आनी जायते लोक पडोवन आसा. कित्याक जायते लोक ह्या कणयेंत ह्या पोंडांत पडोवन आसा. कुड्यान दाखयली वाट आमी धरल्या देखून. दुसऱ्या वचपान आमकां आयको मेळटलें. आमी असल्यात परिस्थितींत आशिल्ल्या. एफेसकारांक बरयल्या पत्रां वचो 2 वळी 1 आनी 2 सांगता न्ही आदी आमी कितें जावन आशिल्लें आयका. एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2. तुमच्या अपराधा आणि पातका तुज्या वरवीं अपराधा वरवीं तुज्या म्हणजे आमच्या पातका वरवीं एक काळार तुम्ही मेल्ल्या. एका काळार आमी मेल्ल्या कुड्याचो पाटलाव कर. कित्याक मेल्ल्या? तवळ तुम्ही ह्या संसाराच्या कोटे वाटेन सोलो नासल्या. कित्याक कोट्या वाटेन सोलो नासल्या? कोट्यान सांगत आमी जिवन नासल्या. कोट्याचो सांगत आमी जिवन धर नासल्या. कोट्यांनी आमकां खंय आपोवन व्हेलें थंयसर आमी वचून नासल्या. चटकेन पळया कित्याक एका काळार आमी आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं तुमच्या अपराधा आणि पातका वरवीं एक काळार तुम्ही मेल्ल्या. आमी मेल्ल्या म्हणटा देवाचे उतर. मेल्ल्या कुडींत न्ही आत्म्यांत. आमी मरोन परत जीव जाल्या भावा भयणी. कित्याक आमी मेल्ल्या? तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्या. कोट्या वाटेन आमी चलल्या. अंतराळा वयल्या आत्मिक निवास्यांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतल्या मोदें रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल जावन चलतल्या. आत्म्याक आमी काल जावन चलल्या. देवाचे उतार कोण मस्तून चलता तांकां आमी काल जाल्ल्या. अंतराळा वयर अधिकार चलयतले अधिपतीक आमी वय ताका आमी मानवून चलल्या. कशें आसा आपल्या देवाचे उतार. खंयच्या आमी परिस्थितींत आशिल्ल्या. कित्याक आशिल्ल्या? कित्याक आमी काळोखान सांपडल्या? आज कोणें तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडाक हाडला आनी कोण तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडाक हाडटा? कोणाचो सांगात तुवें आनी हांवें आमी सोदी जाय. कोणाचो सांगात हांवें आनी तुवें आमी सोडी जाय सांडी जाय. हें गरजेचें भाव भयणीनो. सकाळ एका भयणीन म्हाका फोन केलो. ताजे उपरांत त्याच भयणीन म्हाका एक ते मलाबार बिस्पान एक परिपत्र धाडलां. आमची कितलीं क्रिस्तांव भयणी आज फटवून पडल्यांत लव जिहादांत. ताच्या पयलीं ह्याच भयणी सांगलें तिच्याच शेजारा आवय मागण्यांत आसा, बापूय परगांवांत आसा, शिकिल्ली धूव खबर ना. आतां काजराच्या प्रायाक येतना सैरीक सोदतना खंयचीच सैरीक तें स्विकार करिना. कित्याक जायत तो काळ तावन ताका अन्य जातीच्या एका चल्या सवें ताका संबंद आसा. सभा रितींनी आमी काळोखान सांपडल्या बाबा. ती दुसरी वळ कितें वाचल्या एका काळार तुमी कितें जालें? कोणाक तुमी काल जावन आशिल्ल्यात? तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन चलो नासल्या. कित्याक संसाराच्या कोट्या वाटेन आमी चलोवन आसा? अंतराळा वयल्या आत्मिक निवासांच्या अधिपतीक कोट्या आत्म्यांक एकलो अधिपती आसा. आनी आत्म्याचो निवास अंतराळार आसा. एटमॉस्फियर म्हणटा अंतराळ म्हळ्यार कॉस्मॉस. देखून हांवें देवसारा विशयां सैताना विशयां तुमकां शिकोवन दितना हांवें सांगलां हेन्ने तेन्ने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता आंगाता थंय मायाग जाता तळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता. वाऱ्या बोरे ताचें रूप जायना पळोवंक आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपणूक मारेकार सकत नासाक तें भोकोत जोंपय मारून भोंवता हंगया भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय मायाग जाता तळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता. आज जायत्यांक सत कळीत ना भाव भयणीनो. फॅशन जाला सकट करता तर संवसारांचो सगळें तशेंच जियेता देखून आमी तीच वाट धरनासा. देखून जेजू म्हणालो पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक
एका कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट दाखय येतवे वाचती बोल एक कुरड्यान एक कुरड्यान आणि एक कुरड्याक वाट वर येतवे आनी एक कुरड्याक वाट वर येतवे ते दोघी कणयेन पडचे नांतवे. आज सकाळीं तेका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें तुका ह्या दिसांनी मात्र न्ही साबार जाण ह्या दिसान वत्ताय करता तें सोड हें पळय तुजी सर त्या सांग काणयो तो मागता तुज्या सर गरजां खातीर तो मागता तें पळय आयकोनचें सोडू हाच्या एक इल्लेशें देवाचें उतार दिवन सर तुज्या गरजां खातीर सगळो दिसभर मागता सगळ्यांक सांगून मागता. आनी इणें बरी जाप दिली खंय हांव खंय आसलें आज खंय कोणें म्हाका खंयसर हांण पावयला म्हणल्यार हांव जाणा. आज जेजूक हांव वळखल्यां तर जेजूच्या एकवटांत हांव आसा तर म्हाका जेजूसाचें हाडुल्लो एकलो आसा. तें उतार आयकोन हांव जेजूसाचें आयलें आनी जेजू घट्ट जावन रावल्या म्हाका कोणाची गरज ना म्हणून खडक्क जाप दिली तेणें. आज वैगिनी पळय हांव कित्याक उक्त्यान सांगता म्हणल्यार आसात आमची आसात हांगा येतलीं आसात आमच्या गरजां खातीर कोणी मागलें म्हणटा ना तो बरो. आमच्या संवसारीक गरजां खातीर कोणी आमकां सांगाता घेवन आनी कोणाक सांगाता घेवन मागता जाल्यार तो बरो न्ही गे. तुका कोण खंयसर वन पावयता म्हणलें गरजेचें बाबा. हांवें सांगलां जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदतां तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता. तूं खंय वचून पावताय थंयसर तुका कोण व्हरून पायता. हांवें तुमकां इतली सत्राय दिवची मेळिल्ली शांती होगडाय नाकात भावा भयणी लेकीन आमकां मुखार आयको मेळटलें. खऱ्या गुरूक श्रेश्ठ गुरूक एकच गुरूक आमी वळखात हांव तर त्या नंतर आमकां खंयच्याय दुसऱ्या गुरूंची गरज ना. त्या भशेन मुखार आयका. आनी एका आदाळ्याक कुरडो आनी एका कुरड्याक वाटो वेल्यार कितें जाता ते दोघी कणयेन पडचे दोघी कडेन पडटात एकलो न्ही. ह्या भावान म्हाका ताजी फोटोय धाडल्या आनी सांगले फादर म्हाका मात्र न्ही जायत्यांक देवाचे उतार दिवन दिवन मागण्या आतां सांगाता दोन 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 म्हजे कडचे इतले कान गेले आनी कोणाचे इतले कान गेले लाखांनी कान गेले आज आमकां पाटीन दिनासतना पत्तो ना ताजो. दिल्लोय पडला कान गेल्लोय पडला. कोणे दिल्ले तोय पडला कोणे कान गेल्ले देखून सांगला न्ही. आनी जायते तुमकां सत्राय दिल्या. कोरिंतकारां बरयल्लें दुसरें पत्र 11:14 सैतानी सैत उजवाड असो आंज जावन येता म्हणटा देवाचें उतार. सैतानी भावा भयणीनो उजवाड असो आंज जावन येता ताजी गरज जाता मात्र तो तुमच्या भोंवतणी गुंता. ऐका 2 Corinthians 11:14 ताणें अशें केल्ल्यान अजाप ना. असल्यानी अशें केल्ल्यान कांय अजाप ना म्हणटा देवाचें उतार. कित्याक कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. देखून आज जेजूचें उतर कितलें सत पळयात कितलें सत आटापून आसा जेजूच्या उतरांत आनी कितली सत्राय आसा तुका आनी म्हाका आमकां. कुरड्या फाटल्यान तूं गेल्यार तोय कुरडो तुंय कुरडो दोगी पडतात खणयेंत गुंडयेंत पोंडांत. देखून जेजू कितें म्हणालो एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्हय. केन्नाय हें चिंतूनच कोणूच हांगा आसले आमी कोणूच आमच्या गुरू प्रास व्हरते न्ही भाव भयण सादच ना. कित्याक जेजू म्हणटा एकादा वेळा जाल्यार गुरू सारको माजवेत की गुरू व्हरतो जावंक जायना. आमकां श्रेश्ठ गुरू आसा न्ही. तें तिमोथीच्या पयल्या पुस्तकांत 16 आनी 16 कितें म्हणटा 1 Timothy 6:15-16 देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो पळया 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 एक शब्द पळया. सदैव तो म्हळ्यार सदांच काळ तो आणि श्रेष्ठ अधिपती श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायसो राय तो आणि धन्यासो धनी धन्यासो धनी तो ताजे वनी व्हरतो कोणी ना ताजे सारको कोणी जावंक की साध्य ना. हांगा जेजून म्हणान जाल्यार आतां फाटी शुभ वर्तमान एक शीस
आपल्या गुरु प्रास व्हरतो न्हय. आपल्या गुरु प्रास केदींक सुवरतो न्ही. देखून तो संस्कृतान म्हणटात न्ही गुरुवे नमः. गुरुवे नमः. हांवें पोरस कोणा कडेन उलयतना सांगलें जर्मनींत इंजिनियरांक न्ही, डॉक्टरांक न्ही, सायंटिस्टांक न्ही हायेस्ट सॅलरी दितात टिचरांक. जर्मनीच्या त्या चान्सलरान मर्केल आसा न्ही ताका आनी सांगाता म्हणून विचारलें खंय आमी इंजिनियर, आमी MD डॉक्टर, आमी सर्जन, आमी व्हडले व्हडले सायंटिस्ट, आमचे वरवीं चड जर्मनींत सांबाळ टिचरांक कित्याक दिता गी म्हणून. आनी त्या दाळा तिणें सांगलें खंय तुमी आज डॉक्टर जाल्यात तर, तुमी आज इंजिनियर जाल्यात तर, तुमी आज कोणी एक सायंटिस्ट जाल्यात तर तुमकां त्या टिचरांनी शिकयलेल्या वरवीं. कसली जाप पळया. देखून सांग कितलें आमकां शिकोवंक आसा. देखून आज म्हाका कळीत आसा हांव शिकलां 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 खाली शिको काडूंक मात्र आमी शिकल्या. तुजें आनी म्हजें आमचें शिकप कांयच न्ही ह्या गुरू मुखार, जेजू मुखार. तो सर्जनार कितें वचलें सदैव तो, सदां काळ तो, अधिपती तो, श्रेश्ठ तो, रायसो राय तो, धन्यासो धनी तो. जाल्यार हांगा जेजू ताकाच ताका कालतो करता आनी म्हणटा कोण सुशीस गुरू श्रेश्ठ साधना पूण परिपूर्ण तरबती जोडलो एका गुरूच्या पांयांतळा एका गुरूक विश्वासी रावन एका गुरू मुखार खालतो रावन परिपूर्ण तरबेती जोडलो एक शीस आपल्या गुरू सारको जातलो. गुरू सारको जाता. गुरू सारको जावंक साद आसा. देखून मदत हांव म्हजे जेजू बरी जावंक कशी व्हरता म्हणटाली. मदर तूं कितली बरी म्हणून एका क्रिस्तांवान तिका म्हणल्या वेळार एका कोडकारसो गायती दोन नितळकन बांदून आसलेल्या वेळार तूं कितली बरी म्हणटना हांव बरी म्हणनाका हांव म्हज्या जेजू बरी जावंक कशी व्हरता. तुजो जेजू तितलो बरो तो कितल्याकी बरो. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताचे. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताचे. तर गायता हांव ताची वडवीक, जेजस म्हजो सतानी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजूसो मी वय मानता हांव म्हजो, वय मानता हांव म्हजो, वय मानता हांव म्हजो गुरू. आज जायतें दुकान म्हाका आमकां ताचे हांव शिकोवंक आसा. देखून फाटल्या 26 वर्सां हांव शिकता जाल्यार ही शिकोवंक कशी व्हरता जाल्यार ताजे तावन शिवाय आनी कोणाय तावन न्ही. कोणायचो पाटलाव करूंक हांव सोदिना, कोणाय तावन हांव कांय शिकोवंक हांव कशी व्हरिना. पण कितें खुशी व्हरता जाल्यार शिकोवंकूय आनी जाणा जावं केवल म्हज्या जेजू तावन. जेजू म्हणूंक नाय मातेवाच्या वादान म्हजे तावन शिका म्हणून आहे. मॅथ्यू 11:29 कितें म्हणा जेजून म्हजे तावन शिका. हांव कितलो खालतो, हांव कितलो सादो, हांव कितलो बोळो म्हणलें म्हजे तावन शिका आनी तुमकां समाधान मेळटलें. ऐका मॅथ्यू 11:29. म्हजें झू तुमच्या खांद्यार घेया, म्हजें झू तुमी तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका. म्हजे लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. म्हजे लागचें शिका. देखून ही शिकोवणूच जेजू तावन शिका. आज थरिकल्यान तुवें आनी हांवें आमी शिकायचें कोणा तो जेजू तावन. तुमी निजायकी कांय कितेंय शिकोवंक जाणा जावं कशी व्हरता जाल्यार जेजू तावन शिका. हें जावं दी तुमच्या जिवितांत एक कितें म्हणटात एक शिरोनामा म्हणटा आमी टायटल जेजू तावन शिका. न्हय जेरी तावन शिका, न्हय आनी कोणा तावन शिका, जेजू तावन शिका. आनी कितें शिकाची मुखार ऐका.
कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळज असो हांव बळ्या काळज असो हांव खालत्या काळज असो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. जेजूतान हांव शिकलां देखून म्हाका समाधान. हांव हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां जायती डिप्लोमा केली 4 डिप्लोमा केली 3 ग्रॅज्युएशन जाली पळय काही समाधान नातलें भियेनाकात. म्हणजे BA जालां BTH जालां BPH जालां म्हणून ह्या डान्सांत म्युजिकांत स्काउटांत आनी कितें तूं पळय डिप्लोमा जाला म्हण काय म्हाका संतोश नातलो. पूण जें कितें आतां हांव शिकलां जें कितें म्हाका जेजून शिकयलां ताका हांव एक रुजवात. कितें तुमी आयकतात म्हजें ताव न्हू कितें तुमी पळयतात जें कितें जालां तें सगळें जेजूतान हांव शिकलां. हर एक काम कोणाय कडेन म्हाका शिकय म्हणून पयलीं आमी म्हणटालीं शिकय माये म्हणून पयलें एकंतर आसलें आमकां शिकय म्हणून. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां शिकय जाय जेजू. देखून तो मुखार कितें म्हणटा जेजू एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती सोडलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. गुरू सारको जावंक साद आसा. गुरू आनी वर्तो जावंक साद ना गुरू सारको जावंक साद आसा. आनी जेजू बरी जाल्यार पुरो तो संपूर्ण. हांवें सांगलां तुमकां जेजू आनी बरें जावचें गरज ना. जेजू बरी जाल्यार म्हज्यो जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत म्हज्यो जेजू बरी मेळना कोणी केदीं. देखून हिरो वर्शीप नाका आमकां. केदाळ हांव जेजूक वळखलां त्या दिसा संवसारांतल्या कोणाकच हांव हिरो म्हणून लेखिना आनी खंयच्याच मनशाक हांव तें स्थान दिना. खंयच्याय कितें म्हणटात फिल्ड जावन म्हणटा आमी खंयच्याय फिल्डांत आसूं धार्मीक आत्मीक या सांस्कृतीक या सिंगिंगांत डान्सांत ड्रामांत एक्टिंगांत खंयच्यात कोणी कितले आसूं कोणूच जेजू सारको ना. कोणूच जेजू बरी ह्या संवसारांत ना. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां पळय वाट उक्ती जाल्या बरें शिकोवंक बरें कितें म्हणलें जाणा जावं. देखून हांवें तेका केलें जानवाय दी म्हाका जानवाय दी बोळ दी म्हाका बोळ दी जानवाय दी म्हाका जानवाय दी बोळ दे म्हाका बोळ. आतांच्या आमच्या कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्रीन म्हणलीं उतरां आदल्या हप्त्यात आजकाल पयशांक बोळ ना. आजकाल तुमच्या खंयच्याय की काले म्हणटात तुमचे कडेन इतले आस्त आसा बदीक आसा काल्यां जागो आसा हें आसा बिजनेस आसा ताका खंयच्याय की बोळ ना. आजकाल बोळ जानवायक मात्र म्हणालो पूण संवसारी जानवायकी बोळ ना. आज संवसारी जानवावरी कितलें कुरडेपण जाता म्हणलें माथेवाच्या वांजेलांत वचो 23:16 तो नायका मॅथ्यू चॅप्टर 23:16 तावन ह्या संवसारांत कितलें कुरडेपण आसा. संवसाराच्या जानवावरी कसलें कुरडेपण चलता म्हणलें आमकां आयको मेळटा. मॅथ्यू 23:16 तावन 22 आयका. हाय तुमकां हेरांक वाटवून वेतल्या कुरड्यानो. पळय जेजू म्हणटा हाय तुमकां हेरांक वाटवून वेतल्या कुरड्यानो म्हणटा. देखून कोण कोणाक संवसाराची वाट दाखयता ते कुरडे. कोणी तुमकां जेजू सशींची वाट दाखयता जाल्यार मात्र तुमी कोण म्हजो मोग करता सॉरी कोण म्हजो फाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. कोणी तुमकां ह्या संवसारांत जेजू सशीं हाडटा जाल्यार मात्र म्हणयत ते कुरडे न्ही. कितें वाचलें परत वाच. हाय तुमकां हेरांक वाटवून वेतल्या कुरड्यानो. हेरांक वाट दाखयतल्या ह्या व्हरून वेतल्या कुरड्यानो. तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सापूत दीत जाल्यार तें कांय वट न्हय. आज कितें कितें शिकयतात. अरे देवाळाच्या नांवान सोपूत दिल्या वडणी कांय ना आंगवण केल्या ती वडणी कांय न्ही. पूण देवळांतल्या भांगाराच्या नांवान सापूत भांगार दिता म्हणलें पळय तुवें कानीक दिता म्हणली पळय तुवें कोंबो दिता म्हणलो पळय
तुवें बकरो हाडून दिता म्हणलें पळय या तुवें काल पेस्त मी सांगयलां पळय इतलो आज सकाळीं तुमी अजाप जावं पुरो हांव तो अजाप पावलो एका भयणीन म्हाका फोन केला म्हणाल फादर आमच्या इगर्जेंत आराधनाकी पयशे दिवंक आहात खंय म्हाका एक शॉक जालो आमच्या इगर्जेंत आराधनाकी पयशे दिवंक आसात खंय विचारलें आराधना पयशे दिवंक वय आमकां सांगलां मस्त खर्च आसा खंय आराधना करूंक हांगा कितें बरयलां पूण देवळांतल्या भांगाराच्या नांवान सापूत घाल्यार तो ऋणी जाता कुर्डे आनी मूर्ख तुमी कुर्डे म्हणटा जेजू तांकां शास्त्र्यांक कुर्डे तुमी मूर्ख तुमी कंचे व्हड भांगार की भांगार पवित्र करता तें देवाळ वय कोणाक वयर उबारचे आमी हांगा आल्तार आसलो वस्तू गी ही आल्तार गी आल्तार जावचो मान गी कोणाक आमी मान करीचे कोणाक आमी महिमान दिसे भांगार वडगी या ते पवित्र करतात ती देवाळ जेजू तो म्हणटा आनी मुखार मस्त आसा मुखार ऐका ह्या शिवाय तुमी म्हणटात कोणी वेदीच्या नांवान सापूत दीत जाल्यार तें व्हड न्हय वेदीच्या नांवान आमी आमकां येवन भेटयतल्या आमकां आमी थंय कुटुंबां सांगात समर्पीत जातल्या तें व्हड न्हय पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सापूत दिल्यार तो ऋणी जाता आमी कुटुंबां सांगत येता म्हणून मात्र न्ही आमी इतले वजें हाडून येता म्हणून सांगलां तें आज देव कितें खुशी व्हरता पळय आनी आमी कितें करूंक सोदता तुमी वेदी खातीर कितें भेटयता म्हणा पळय तें दिवचें गरजेचें वेदी गरजेची न्हय म्हणून सांगता ते शास्त्री कसलें कापाटपण तें माथ्याच्या वांजलांत आवस्वर 20:3 13व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां कापाटीपणाचें खंडन कापाटीपणाचें खंडन देखून कोण संवसाराक तुका ओडटा संवसाराच्या ह्या नियमावळींत ह्या रिती रिवाजान तुका मेतेर करता कापाटपण तें तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांत मागीर आमी आयकोवया पूण आतां एक फावटी वाचून काड आवस्वर 1:8-10 नियम आसात कायदे आसात कानून आसात कोणाक म्हणलें समजून घेवया 1 तिमोथी चॅप्टर 1:8-10 नियमशास्त्र बरें म्हूण आमी जाणाव वय नियमां बरीं सगळें बरें आमी जाणाव पूण ताच्या शेवटा प्रमाणे ताचो उपयोग जाता पर्यंत तें बरें नियम पाळटा सर ताचो उपयोग जाता पर्यंत तें बरें म्हणजे नियमशास्त्र अपत्वा खातीर म्हूण घडिल्लें न्हय कितें वाचलें तें नियमशास्त्र म्हणजे नियमशास्त्र अपत्वा खातीर म्हूण घडलेलें न्हय कोणा खातीर घडलेलें तें बगार न्यायनीत नातलेल्यांक अविधेयांक अधर्म्यांक भक्त नेणा आसल्ल्यांक खोट्यांक देवबिरान नातलेल्यांक संवसाराक लाभधल्ल्यांक आवय बापायचो जीव काडतल्यांक खुनिगारांक स्वलिंग कामींक मनशांक नागयतल्यांक फटकिऱ्यांक फोटसाक दितल्यांक आनी खरे शिकोवणे विरोध हेर वाटांनी झुजतल्यांक म्हूण तें घडल्लें आमकां बरें आदारतल्यांक नियमशास्त्र जाय आपुवंतांक नियमशास्त्र नाका म्हणटा देवाचे उतर कोणाक तें जाय तें आपुवंतांक न्ही तें कोणाक जाय दाबी वळू बगार न्यायनीत नातलेल्यांक न्यायनीत पाळी नातलेल्यांक नियमशास्त्र अविधेयांक कोण अविधेय जाता देवाक तांकां नियमशास्त्र अधर्म्यांक धर्म पाळी नातले धर्म म्हणल्यार मनशांनी केल्लो धर्म न्ही देवाक मानता तसलो धर्म पाळी नातलेल्यांक नियमशास्त्र भक्त नेणा आसल्ल्यांक देवाची खरी भक्त नेणा आसल्ल्यांक नियमशास्त्र खोट्यांक आदारतल्यांक नियमशास्त्र देवबिरान नातलेल्यांक दिलां तें देवबिरान नातलेल्यांक संवसाराक लाभधल्ल्यांक आवय बापायचो जीव काडटल्यांक कुनिगारांक स्वलिंग काल समय आयकल्ले सांगत तुमच्या मुखार धरता तुमकां हे फुटी आंग शिरसरो पुरो आमची खंय गांवची खंय आसात कॅनाडांत पोतू खंयच्या हाका ड्रग्साक हें जालो बली जालो आनी हे फुटी जैलांत आसलो बापायन कितले की तेंच्या कॅनाडाचे कितले की 50,000 हें कितें म्हणटात कॅनेडियन डॉलर दिवन ताका भायर काडलो आनी दुसरे फावटी तो बापाय कडेन पयशे मागता आनी बापाय कडेन दिवंक कांय ना
काड्याक ताणें बापायकी जिशी मारलो, आडे इल्ले आवयकी जिशी मारलो. काल न्ही पोर जाल्ली गजाल. ड्रग्जा बली जाल्लो. पुतानस बापायकी जिशी मारलो आनी आवयक जिशी मारली. खंय गेला संवसार? आज खंय पावला संवसार भाव भयणी? कोण कोणाक शिकयता? कितें शिकयता? कितें करून शिकयता? संवसारचे गुरू आमकां कितें शिकयतात? हांवें वडोल त्या भयणी कडेन उलयतना सांगलें, आज तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकोवन कितें केलां? आज चेड्यांक घरा रावन तांकां शिकयनासतना चेडवां शिकयलां. शिकोवन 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 आज तीन चेडवां आवयक बापायक शिकयतात. तांकां जाय जाल्ल्या ब्रिकर, तांकां जाय जाल्ल्याच्या फाटल्यान वचून. देखून थोड्या धर्मांत आसात या बायल मनशांक या स्त्रियांक तांकां शिकोवंक सोडिनात, मागीर मात्र तांकां भायर येवंक सोडिनात, तांकां तोंड दाखोवंक सोडिनात. ते अदर एक्स्ट्रीम म्हणटा आमी इंग्लिशांत. पूण आज संवसारी शिकपा वरी आज कितें आमी शिकल्या? देखून आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक जेजू कितें म्हणटा? तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता. आज आमी जेवात शिकल्यान जाल्यार आमी हेरांक शिकोवची गरज ना, या हेरांत आमी उणेपण पळोवची गरज ना. आज संवसारी रितीन शिकल्या देखून हांव एकलो चिंता हांव शिकलां, हांव MBBS, तुमकां हाली MBS या BMS बेळाल मोटर सर्वीस. हांव MBBS आनी तुका हाली BMS बेळाल मोटर सर्वीस. देखून आज भाव भयणींनो, जेजू तावन कोण शिकोवंक कशी व्हरतात, तिका हाली जेजूक मुखार दवरून तुमी जेजू तावन शिका जाय म्हण दाखयतात, दुसऱ्यांक शिकोवंक वचनात. शिकयता बोध तुका म्हणटात न्ही. पोर शिक्षकांच्या दिसा एका गोवान बायलेक तोसन विश केलें, हॅपी टिचर्स डे म्हणून. मग हांव खंय टिचर न्ही, म्हाका कित्याक विश करताय म्हणली खंय बायल. न्ही तुगे दोळे म्हाका म्हणटाय न्ही शिकयता बोध तुका म्हणून. संवसारी शिक्षक मस्त आसात न्ही. तो जाय तुजो शिक्षक, तो जाय तुजो गुरू. तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता, कितें सांगताय तें हांव करता. तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता, कितें सांगताय तें हांव करता. हर्शिता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नांव वाडटा हांव. हर्शिता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नांव वाडटा हांव. देखून आमी जेजू तावन शिकता जाल्यार आखेर जायना, आनी जायतें शिकोवंक आसा. आनी हें वडो सांगलें, मुजे तावन तुमी शिका. हांव ती वळ परतान वाच, मॅथ्यू 11:29. मुजे तावन तुमी शिका. कितें शिकायचें? म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया, म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया, आनी म्हजें लागचें शिका. म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो. कोण जेजू तावन शिकता तो हंकारी जायना, गर्वी जायना. तो आनी चड आनी चड कालतो जाता, सादो जाता, बोळो जाता. पूण संवसारांत जितले आमी शिकता तितले आमी गर्वी जाता, हंकारी जाता, आमकां शिंगां पडटात. हांव शिकलां म्हणून. खरेंच तूं आनी हांव जेजू तावन आमी शिकतना आमी कितले चड शिकता तितले आमी चड आनी चड सादे जाता, कालते जाता, बोळे जाता. पूण संवसारांत शिकचो मनीस हरदें बोलोवन येता. देखून सांगा, तूं खरेंच जेजू तावन शिकताय तर आतां एक कितें देव सांगता देवाचें अवतार 41. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता. दुसऱ्या भूस शिकोवंक तूं वचनाय. दुसऱ्यां भूस शिकोवंक तूं वचनाय. दुसऱ्यांची खोडी काडूंक तूं वचनाय. कोणाक दुरसोंक तूं वचनाय. तो बरो वो पाड म्हणूंक तूं वचनाय. मागीर आमकां आयको मेळटलें तिमोथी बरयतना सांत पावल कितें म्हणटा, पातक्या ओट पातक्या म्हणटा तो.
जायत्यावेन तुवें आमी शिकोवंक आसा बाबा. कित्याक आमचें उणें पळोवन आमचें असकत काय आमकां कळीत आसा जाल्यार आनी कोण पळय दुसऱ्यांक करेक्शन करतात ते आपणाचें उणें पळोवन लिपोवन दवरच्या खातीर करतात. हे वैगिनिंग म्हणल्यार तुमी सोदून काडा. जायते फावटी दुसऱ्यांच्यो खबरो करच्यो दुसऱ्यांचे आमी वाचले. थोड्यांक तुजे बरी जावंक जायना देखून तुजे विशयांत उलयतात. ह्या तुज्या माट्टाक ताका येवंक जायना तुजे विशयांत उलयतात. ह्या तुका कळीत आसल्यार तांकां कळीत ना देखून तुजे विशयांत उलयतात. हांगा जेजूत आमी शिकतना आमकां आनीकी शिकोवंक आसा, आमकां आनीकी बरें जावंक आसा, आमकां आनीकी वयर येवंक आसा, आमकां आनीकी कालतें जावंक आसा, आमकां आनीकी पवित्र जावंक आसा. आमकां कळटना आमी व्हरता मुजेत हांव तुमी शिकावंक कालत्या आनी बोळ्या काळज आसो. देखून हांगा जेजू पळय कशें आमकां सांगता पळय. कितें वाचता तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसार तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना कित्याक. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती करूं नाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव मानसो ना. पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव मानस. ह्या दिसांनी साबार रितीन हांवें म्हळ्यार पळोवन एक समजून घेतलां. म्हळ्यार साबार फावटी कोण दीस रात फोनार हें जालें तें जालें हाचे कडेन जालें ताचे कडेन कंटिन्युअस फोनार उलोवन आसात तीं सैरभर जावनच आसतात. वैगिनिंग म्हणल्यार सोमा चिंतून गुंडाय आनी हळकन पळय कितले आमी आमचेतल्याक आसा. कितली आमची सळवळ. हांवें सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय. जितली सळवळ आमची खाली आमी आमचेतल्याक आसून आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी पाळून आसा आमी जायतें बरेंपण आदारूंक शकता. सांगणी आसा न्ही काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कूल येत आसतलो की तशें आजकाल काम नातले आचारी भुरग्यांचे कूल येता आसून भुरगीं नात देखून बरीं करून मोबायलां पोसतात. आनी मोबायलांचेर कितें तुमची खंत बेजार आसा जाल्यार उलया न्ही. पूण की मोबायलार कित्याक तुमी हेरांक हाडटात कित्याक हेरांची खबर. हांगा आमकां कळटा आमच्या दोळ्यांतले आडें लिपोवन दवरचे खातीर दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले किसर आमी काडूंक पळयता. ताका जेजू कितें म्हणटा. तुज्याच दोळ्यांतले आडें पळयनातलेल्या तुवें तुज्या बाबा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें. देखून आज भाव भयणीनो हें काम हांवें तुवें आमी रावचें कोणाक करेक्ट करचें. आजकाल कोणी करेक्ट करून कोणी बरीं जाल्ली नात आपुणूच करेक्ट म्हूण चिंतात. आज कोणाय कितीच म्हणून बरीं जाल्लीं कोणी नात. बदलाक आमीच आमचें बरेंपण आमी वाडोवचें आनी चडोवचें. आमचें बरेंपण पळोवन हेरांनी बरीं जायचे शिवाय आमी हेरांक सांगून कोणीय बरीं जायनात. वैगिनिंग म्हळ्यार चिंतन पळय. पयलें कावन्सिलींग दितना हांव सांगतालो 3 वाटो आसात. बरें जावचें 3 वाटो आसात. हेरांनी सांगिल्लें आमी कालतेपणी आयकून आमी बरें जावया. हेरांनी बरें जाल्लें पळोवन आमी बरें जावया. आनी खुद्द बरें कितें वायट कितें म्हळ्यार समजून आमी बरें जावया. देखून कोणें सांगिल्लें कोणी आयकून ह्या काळार कोणी आयकूंक कशी बरी ना. देखून जेजू म्हणटा तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी उपरांत कपट्या
तुझ्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. हिंगी सभारपुटी आमी काम करतना आमच्या दोळ्यांत कोयर पडटा हिंगी. तर हांव कोणाक आमी काडूंक सांगता? कोणाच्या दोनी दोळ्यांत कोयर पडला ताका काडूंक सांगल्यार काडूंक जाता. कोणाच्या दोळ्यांत कोयर ना तांणी मात काडयेत. जेजू सारकें सांगता. कापट्या तुझ्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. आमकां सारके दोळे दिसना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कशी वाट दाखोवची? आमचेच दोळे उक्ते जावंक ना जाल्यार आमी हेरांक कशें वाट दाखोवया? देखून साज तिमोथीक बरोवन सांग पावलो कितें म्हणटा आयका. तिमोथीक बरोवन सांग पावलो कितें सांगता आयका. तिमोथीचें पयलें पत्र वचून 1 वळी 1 आनी 2 पयलें आनी उपरांत 12-17 म्हणसर आयकुया. आमच्या सडवंदरात देवाचे आनी आमचो बरवसो जावन आसल्या जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान सांगता म्हजो बरवसो जेजूचेर आनी हांव धर्मदूत म्हज्या जेजूचो म्हणटा. हांव दूत या धर्मदूत जेजूचो, हांव भक्त जेजूचो, हांव पाटलावदार जेजूचो. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजू घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे. आमी मनशांचे पाटलावदार न्ही भाव भयणी. धर्माचे पाटलावदारी न्ही, जाती कातीचे पाटलावदार न्ही, संस्थेचे पाटलावदार न्ही. हांवें आनी तुवें आमी जाय पाटलावदार जेजूचे. देखून जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत म्हणटा सांग पावलो. सारकें पळया न्ही. पयलें तो धर्मांत आशिल्लो, त्या धर्माध्यक्षाच्या ताच्या तूं कितें म्हणटा मेळांत आशिल्लो. आमी वचला न्ही एक पुटी उडास काडया. अपोस्तलाच्या कृत्यां 9 आनी वळ 1-3. Acts chapter 9 verse 1-3. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवेशी मारची बेस्तावणी घालनासलो. तो श्रेष्ठ याजकासरशीं गेलो. श्रेष्ठ याजकासरशीं गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामस्क शहराच्या सिनगोगांक अधिकारपत्र दिसय म्हणून. अधिकारपत्र ऑथरायझेशन लेटर. पण कोण असो भक्त तो. आणि हांगा कितें म्हणटा? जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत. संवसार असो जाल्ल्या वेळार त्या सिनागोगांत आसल्या अधिकाऱ्यांचो दूत. अधिकार पत्रां तांणी दिसय म्हणून परत तुमकां लागतात. पण हांगा तो म्हणटा ना, म्हजो बरवसो जेजूचेर. देखून धर्मदूत कोणाचो? क्रिस्ताचो धर्म जाल्ल्या पावलान भावार्था उदेशी म्हजो खरो पूत जावन भावार्था उदेशी पूत. आज वान इन क्रायस्टांत आसल्या हर एकल्यान म्हणे भावार्था उदेशी म्हजो भाव, भावार्था उदेशी म्हजी बहीण, भावार्था उदेशी म्हजो पूत या म्हजी धूव. सांग पावलां आमकां जायतें शिकोवंक आसा. संवसारी संबंध न्ही आमचो. संवसारी संबंध न्ही. तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध आत्मीक संबंध. भावार्था वरवीं कितें? भावार्था उदेशी म्हजो खरो पूत जावन आसल्या तिमोथीक बरोवचें. भावार्था उदेशी म्हजो खरो पूत. ओडोळ फोन केल्या भयणीन म्हळें खंय अशें फादर जेरी ताका कितें फादर म्हणटाय म्हणून ताच्या भावान जोर केलें. ताका कितें फादर म्हणटाय. हांवें मागीर तिका समजयलें. कुडी सपोज करता बापय तुजी म्हजी कूड आयल्या संवसारी आवय बापाय येता. तुजो म्हजो जीव आयला जीव दातार सरस्पर आतां. पण संवसारांत आसतना तुज्या आत्म्याची जतन करूंक तुका आत्मीक वडील दिल्यात, आत्मीक बापय दिल्यात, तुज्या आत्म्याक पोशण दिवं. नाजाल्यार कोणाक मानान आपोवचें जाल्यार ताका अर्थ ना. बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगा
परजेक पळोवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो वोडा मोगान परजेक. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 5 वळी एक तो ऐका देखून तो सांपावल तिमोथी सांगता न्ही वडांक आमी कशें पळयचें मालगड्यांक आमी कशें लेखीचें आमच्या आवय बापायच्या प्रायर आसल्यांक आमी कशें लेखीचें आमच्या धाकट्यांक कशें लेखीचें ऐका. तुझे प्रास प्रायेन वड असलेले लागीं जब्बर जायनाका. मालगड्या लागीं जब्बर जायनाका देखून तो हांगा आसल्यार तुमकां कळीत आसा न्ही आमी कोणी मालगड्यांक मेळटाना तुमी कशें कालतेपणान तांचे बेसांव मागतात. देखून तो वडोल्यांक सांगलें हांगा आसल्यांक रिती रिवाज नियम नात कित्याक आमकां गरज ना. कसोलींचो नियम कसोलींचो हांगा कितें कायदे हांगा कोणाकी नात. खाली जबाबदारी आसा तितलेंच आमकां दिल्ल्यो जबाबदाऱ्यो पळोवंक मात एका पूण कोणाकूच खंयच्याच तुमचो स्वतंत्र नियंत्रणांत दवरूंक तुमचो स्वतंत्र कितें म्हणटा कंट्रोलार दवरूंक खंयचीच नियम जावं दी कायदे जावं दी कानुनान जावं दी रिती रिवाज जावं दी हांगा आसा ते ना न्ही. ह्या एका जाग्यार मात्र ना टायम टेबल आहे. फाल्यां आमी आमच्या कामाक येताना आमी आमच्या कामाक वता आमच्या जबाबदारी पळोवंक आमी वता आनी मागण्याक येताना सांगात येता जेवणाक येताना सांगात येता आनी उरल्या वेळार आमच्यो जबाबदाऱ्यो पळोवंक आमच्या जाग्याक वता. देखून हांगा आयका कितें म्हणटा आवस्वर 5 वळीक तावन आयक. तुझे प्रास प्रायेन वड असलेले लागीं तुझे प्रास प्रायेन वड असलेल्या लागीं जब्बर जायनाका. जब्बर जायनाका. बगार तुजो बापय म्हूण चिंतून कोणाक सांगलें तिमोथीक सांगलां. सांपावलान खंयच्याय आणबावार्थ्यांक परजेक सांगूना हें तिमोथीक सांपावलान बरयल्लें पत्र. सुम्याच्या सेवकांनी तुमचे वड आशिल्ल्यांक कितें दयची बगार तुजो बापय म्हूण चिंतून हळवायेन ताका समजय. बापायच्या प्रायर आसल्यांक तुमी बापय म्हणून लेखिनात गी. ह्या तुमच्या आवयच्या प्रायर आसल्यांक तुमच्या आवय सारकी म्हणून लेखिनात गी. लेखी जय म्हणटा देवाचें उतर. पूण थोडी आमी आमच्या आवयच्या वर नासल्यार तांकां आमी आवयक दुसो मान दिना ह्या बापायक दुसो मान आमी दिना. हांगा बरें येयलां देवाचें उतर सांगता. उरल्यांक तुझे प्रास ल्हाना लागीं ते भाव म्हणल्या बरी. तुजे तो तिके ल्हान आसा जाल्यार ते तुजे भाव म्हणल्यार बरी. प्रायवंत स्त्रिया लागीं ती आवयो म्हणल्या बरी. प्रायवंत आसा जाल्यार तुमच्या आवयची प्रायची जाल्यार ती आवयो म्हणल्यार बरी. आनी तरण्या धाकट्या स्त्रिया लागीं ती भयण म्हणल्या बरी. आनी धाकटी कोणी आसा ती तुमच्या भयणी म्हणल्यार बरी. नानचल पळया न्ही कशें सांपावलान तिमोथीक पयलेंत पळया न्ही खंयच्या मनोभावान तुवें सला जय म्हणून. ते दाळ वडोवन आमी आयकल्लें दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत आडें पळोवंक या दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक आमी वचना. देखून हांवें तें कांतार केलें बाबा भयणींनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळोंक येया. बाबा भयणींनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळोंक येया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येयात. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येयात. सगळ्यांक एका जाग्यार मात तुमकां कळटा ल्हानांक तशें व्हडांक मालगड्यांक सगळ्यांक आमी कशें लेखता म्हणलें. ते दाळा मात्र हांगा कितें आमी आतां आयकता तिमोथीक बरोवन तो म्हजो पूत भावार्था वरवीं. आनी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 1:1 कितें म्हणटा एफिशियन्स चॅप्टर 1:1 भावार्था वरवीं आमी एक आयका. भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांची येतल्या. भावार्थ आसल्यार मात्र एकवट. देखून हांगा देवाचें उतर दिवन आमी कशें सगळ्यांक एका भावार्थांत हाडूंक कशी वचची. भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर. भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जी येतल्या देवाच्या लोकांक देवाचो लोक पळया न्ही. आनी तुमचे संवसारी इश्टागात संवसारी फ्रेंडशीप आनी कॉल फ्रेंडशीप काण घेवन तुमचे फेसबूक फ्रेंडशीप काण घेवन वॉट्सअप फ्रेंडशीप काण घेवन आमी जियेल्यार आमी एकवटान जिवंक शकना. देखून तो जायते मिसअंडरस्टँडींग म्हणटा आमी. आज क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक विंगड करता फेसबूक आनी तुमचे खंयचे वॉट्सअप आनी खंयचे तुमचे पुरे ग्रूप केल्यात पळय ते ग्रूप कितलें सत आसा म्हणलें चिंतून पळया गुंडाय.
आनी तातूंत जावच्यो खबऱ्यो प्रसार जावच्यो पुराय नाका जाल्ले. पूण वन इन क्रायस्ट ग्रुपान कितें जाता, कितें प्रसार जाता, परगट जाता म्हळ्यार तुमीच जाणा. केवल जेजू विशयांत न्हय आनी कितें. ते जेजूच्या एकवटांत आसचे खातीर रावचे खातीर. आतां आयका. भावार्था उद्देशी म्हजो खरो पूत जावन आसल्या तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, काकलूत आनी शांती तुका लाभो. कितें आशेता पळय आपल्या पुताक. कृपा तुका लाभो, काकलो तुका लाभो, शांती तुका लाभो. आज जेजू तें तुका म्हाका आमकां लाभा जाय भाव भयणी न्हय. स्थान मान महिमा पदवी अधिकार न्हय. हाजेच्या एकवटांत आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां लाभा जाय कृपा. ह्या जाग्यार येवन आमी कृपा जोडीचय, ह्या जाग्यार येवन आमी काकळू जोडीचय, ह्या जाग्यार येवन आमी शांती जोडीचय. दुसरे पळय खंयचे लेखाक ना, हांव धरिना. हांवें सांगलें मान आनी महिमा जावं तुका दोनिया, अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया, अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. तें बरें ताका. पूण ताका तें दिल्ल्या वरवीं आमी तशें आनी तें आशिल्ल्या वरवीं ताका जाय जे मान, ताका जाय जे महिमा, ताका जाय जे होगलाप हें पुराय ताका दिल्ल्या वरवीं तुका मेळटा कृपा, तुका मेळटा काकळूत, तुका मेळटा शांती. इतलें मेळ्ळ्या पुरो आमकां. म्हाका इतलें मेळ्ळ्या पुरो. तुमकां दुसरें जाय की. म्हाका कृपा, काकळूत, शांती मेळ्ळ्यार पुरो. दुसरें म्हाका जाय की आमकां. आनी केदा वेळार मेळटा ताका आमी उंच उबारलेल्या वेळार, ताका आमी मान दिल्ल्या वेळार. आतां उपरांत 12व्या वळेन तो 17वी वळ पर्यंत हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या. आनी ताच्या पयलीं वयर बरें येयलां तें आयका. देवाचे काकुळटी पासून अर्गां. ताका कितें मेळ्ळ्या. संवसारी मान महिमा पदवी अधिकार ताणें सोडला. कोणें सावलान. आतां तो जाला तो पावलो. आतां ताका मेळ्ळें कितें देवाच्या काकुळटी पासून अर्गां. मागीर आज आमी कितलें हें आशेचय. म्हाका काकळू जाय, म्हाका कृपा जाय, म्हाका शांती जाय, म्हाका समाधान जाय, म्हाका ती सर्गीची जन्माय जाय. हें हांवें आनी तुवें आमी आशेचय. उरलें पळय खंयचेय कामाक येना भाव भयणी, खंयचेय लेखाक येना, खंयच्या फायद्याचें न्हय. आनी त्या दाळा तो म्हणटा म्हाका काकळूत लाभल्या देखून हें काम करूंक म्हाका बळ मेळ्ळां. आयका. हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासतां. हें काम करूंक बळ जायचें. संवसारी काम करूंक तुमचें कुडीचें बळ जायचें जाल्यार हें काम करूंक ताचें बळ जायचें. देवाचें काम करूंक संवसारी बळ, ह्या संवसाराच्या जानवाचें बळ, ह्या संवसाराच्या पयशांचें बळ खंयचेंच लेखाक येना. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता. देखून तें हांवें मुखार दवरूंकूच ना दोळ पर्यंत. संवसारांत शिकलेल्यांक आमी वयर हाडून दवरलां. सांगा म्हाका. संवसारी रितीन नांव वाडलेल्यांक हांगा हाडून सोम्याच्या सेवेंत आमी दवरलां. हे दोळ दवरूंक ना आनी कितें दवरची ना. कित्याक तांची गरज ना आमकां. बदलाक तें बळ जाय. हाजे पयलीं सांगलां फिलिपिकारां पयल्या 15 4:13. फिलिपियन चॅप्टर 4:13. म्हाका बळ दितल्या सवें. म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती करूंक हांव शकतां. आज हांव तुमकां सांगता म्हाका बळ दितल्या सवें सगळें हांव करूंक शकता. हर एक काम. हाज्या पयलीं 2 हप्ते पळोवन हांवें तुमी. हांगासर हांव आनी जिल्सान दुगूत आशिल्ल्या. पोरेकल्यान सांगलें फादर तुमी दुगूत आसल्यात की. म्हाका हांव आनी एकलो खाली वाजप वाचूंक एकलो आसला आनी वाचूंक आसल्या पुरो सगळो दीस जाल्यार चलोवन व्हरता म्हळें हांवें. अंकारान न्ही गर्वान न्ही भियेनाकात. हांगा देवाच्या उतारी विवर्सिताना कोणी वाचूंक आसल्यार पुरो आनी हांगासर हांव गायन करून तुमकां चलोवन व्हरतना कोणी ते एक वजंत्र खेळूंक आसल्यार पुरो सगळो दीस तुमकां हांव चलोवन व्हरूंक शकता. म्हाका बळ दितलें सवें. हें चॅलेंज न्ही. हें सत कोडू सत तुमकां सांगचें आमचें आसता की आमी कांय करूंक शकना. ताणें आमकां बळ दिल्या शिवाय.
ताणें आमकां कृपा दिल्या शिवाय, ताणें आमकां काकलूत दिल्या शिवाय, ताणें आमकां शांती दिल्या शिवाय आमी कांयच कितेंच करूंक शकना. देखून हें गरजेचें. सांपावल कशें सांगता पळया, वाचती वळ 12वी वळ. हे काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. कितलें दिनवासीचे, कितलीं कामां करूंक. तुमी पळोवंक ना फाटल्या 26 वर्सांनी कितलीं कामां जाल्यांत, कितले कडेन जाल्यांत, केदी केदी व्हडलीं कामां जाल्यांत तुमी पळोवंक नात. तुमी खाली थोडी शिकोवण्यो मात्र आयकल्यात, पळोवंक ना तुमी तुमच्या दोळ्यांनी. आनी तुवें तुमकां दाखोवंक की हांव सांगूंक की हांव कशी वरिना, पूण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता करूंक शकलां. कांयच नातल्या जाग्यार, पणगेल पडलेल्या जाग्यार, हें कालें म्हणटात भुताच्या जाग्यार, काळोखाच्या जाग्यार, खंय मेल्ल्याचे दोशी आसलेल्या जाग्यार म्हाका बळ दितले सगळें कितें सगळें करूंक शकता म्हणलें. अशें समजून घेया भाव भयणीन. आनी जेजू म्हाका खालती जाया. हे संवसारी जानवाय आमचो संवसार इतलो अनुभव कांयच न्ही, पुसकू इल्लो अनुभव आमकां आसा म्हणून आमी थोडे फावटी पुसपुस करता. तो इल्लो अनुभव तुका दिला, तुवें खंयच्या रितीन तो अनुभव सोम्याच्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर गळसी जाय म्हणून पळोवंक. तो कोणा खातीर तूं गळसिताय, कोणा खातीर तो वापरताय म्हणल्या खातीर मात तो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां पयलें सिल्लो दिला. खंयचोय तो जावन दी, कसलोय तो जावन दी, तुमकां कळीत आसा. अर्गां दिता. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. ताणें लेखी जाय. हांव विश्वासी म्हण तुमी म्हाका लेखचे न्ही. हांव सोम्याचो विश्वासी सेवक म्हण तुमी लेखल्यार कांय जायना. हांव सोम्याचो विश्वासी सेवक म्हणून म्हज्या सोम्यान म्हाका लेखा जाय, त्या दाळ मात म्हाका बळ मेळटा. तुमी सगळ्यांनी लेखून हो सोम्याचो विश्वासी सेवक, हो सोम्या खातीर कितलें काम करता, तुमी सर्वांनी लेखल्यार कांय प्रयोजन ना, कांय फायद्याचें न्ही. करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी. ताणें हांव विश्वासी म्हणून स्विकार केला तर मात्र हांव खंडीत जावन एक सेवा करूंक शकता, काम करूंक शकता, नाजाल्यार जायना. लोकांच्या दोळ्यांक माती घालूंक आमी विश्वासी म्हणून दाखयल्यार जायना. हें काम करूंक खंडीत जायना. आनी तशें चिंतल्यांचें काम मुखारसून वचना. पूण आतां ताणें विश्वास म्हूण लेखला. कित्याक आदीं कितें जावन आसलो पळय तो. आदीं हांवें ताची निंदा उलोवन. आदीं कोण जावन आसलो वो सावल म्हण आतां पावलो. आदीं हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दगदून अपमान केल्लो. भावार्थाविणे आसून नेनारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकलूत दाखयली. देखून तो आमच्या गुरूंक की आमी जर तांची निंदा करून तांकां अविश्वासी रावन तांचे विरोध आमी झुजोन रावल्या तर आमकां आमच्या गुरूतवन कांय मेळना. संवसारी गुरूंक की जर तर आमी तांची निंदा उलोवन तांकां अविश्वासी जावन या तांच्यो खबऱ्यो करून या तांच्या विशयांत आड उलोवन आमी केल्यार आमी विश्वासी रावल्या बरी जायना. आनी त्या गुरूतवन तुमकांय बरें जायना. सांगपाक हांगा सोम्याक विश्वासी रावल्या वरवीं आनी जेजून ताका विश्वास म्हूण स्विकार केल्ल्या वरवीं जावं आदीं तो निंदा उलयला, मात्रेन ताका दग दिला, कश्ट दिला, अपमान केला, मात्र भावार्थाविणे आसून नेनारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकलूत दाखयली. आनी कशें सांगता पळया, भावार्थ नातल्या वरवीं हांवें केल्लें. देखून आमी कितेंय जेजू विरोध करता तर आमी भावार्थ नातल्या वरवीं मात तें तशें करता, भावार्थ आसलें तशें करिनात.
नेनारपणान करता देखून सत कळी जाल्ली तशें करनात हें म्हणजे नेनारपण देखून हांव करता म्हाका भावार्थना देखून हांव करता म्हळ्यार दुस्पाट येता म्हणून भावार्थ आसली ह्या करी सोम्याची समजून जाणवाय आसली करिनात ताणें केल्लें केदाळा म्हज्या ज्ञानार्पणा वरवीं केल्लें म्हज्या नाम भावार्था वरवीं हांवें केल्लें म्हणटा तो पूण सोम्यान म्हाका काकळूत दाखयली निंगी जेन्ना तो वळखलो ताजे अविश्वास पळोवन जेन्ना तो वळखलो सोम्या विरोध ताणें केल्ली ती निंदा अकमान ताका काकळूत लाभली ताणें म्हाका काकळूत दाखयली देखून तूं वयर बरयलां कितें देवाची काकळूत देवाच्या काकळुती पासत अर्गां ह्या पासत अर्गां दिता तो ना फावो जाल्ल्या म्हाका ताजी निंदा केल्ल्या म्हाका ताजी केळकोलां केल्ल्या म्हाका ताका अकमान केल्ल्या म्हाका मात न्ही ताजे पक्षांत आसल्या सगळ्यांक दोगदून नाश केल्ल्या म्हाका देवान काकळूत दाखयली आमकां ती काकळूत लाभल्या वडोलान सांगलें न्ही एफएस घरांत पयलीं आमी कितें आसलें पातकांत आसले हांव संवसाच्या कोट्या वाट्यान आमी चलोवन आसले हांव संवसाच्या अधिपतीक आमी काल जावन आसले हांव पूण आतां आमकां काकळूत लाभल्या ती काकळूत लाभल्या देखून ते कितें करूं शकता जेजू क्रिस्त ते असल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे ते दाराळ मापान वतली काकळूत दाखयता आनी काली काकळूत मात न्ही तूं सोम्याक विश्वासी रावल्यार काकूळती सांगता कृपा वडो सांगलें न्ही की काकूळती सांगता कृपा काकळुती सांगता शांती ती वळ परत्यान वास तिमोथीक बरयले दुसरी वळ देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकळूत आनी शांती तुका लाभो आनी शांती मुझ सोवे आसो ये जेजू शांतीच्या लेन म्हाका दवर जेजू शांती मुझ सोवे आसो ये जेजू शांतीच्या सावळेन म्हाका दवर जेजू तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोवंक शेतां तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोवंक शेतां तुज्या वेंगेंत तुज्या तुज्या वेंगेंत हांव सदांच रावता तुका काकळूत लाभली तर शांती लाभली तर कृपा लाभली तर आमी ताज्या वेंगेंत आसा एकूच सांग जेजूच्या गांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्ही तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता पळया न्ही आज ही तुका लाभल्या गी म्हळ्यार आमकां सां विचारचें म्हाका काकळूत लाभल्या गी म्हाका शांती लाभल्या गी म्हाका कृपा लाभल्या गी ती दिवची फादर न्हय भिये नाकात आनी कोणी न्ही ती दिवची जेजूक तुवें मानवाल्यार ताका मानवाल्यार ताका वळखल्यार ताका विश्वासी रावल्यार खंडीत जावन ताजें बळ तुका ताजी शांती तुका ताजी कृपा तुका ताजी काकळूत तुका राखोन आसा त्या कृपा सांगता तळाळ मापान कृपा वतली खंय दराळ मापान कृपा वतली आज तुका म्हाका हें काम करी जाल्यार कृपा जाय जे भाव भयणीन आमी कितलें दीस रात वाचून बरोवन स्टडी करून कांय करूंक जायना हें हांव तुमकां उक्त्यान सांगता इतले वर्सां हांवें सांगलां कांय मांडो धाडोन कंत काडून काले म्हणटा तूं परतून वाचून बरोवन बायहाट करून कांय करूंक जायना ताजी कृपा नासतना आमी ताका खरेंच साक्ष दिवंक जावंकूच जायना ताजी काकळूत नासतना काकळुतीचो अनुभव नासतना ताका आमी मुखार धरून उलोवंकूच जायना आज ती काकळूत तुका लाभल्या गी ती कृपा तुका मेळ्ळ्या गी ती शांती तुवें जोडल्या गी म्हणलें सवाल आनी 15व्या वळेंत आतां आयका दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें कितें तें पातक्यांक चडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी हांव आमी पातकी म्हूण वळखल्यार मात्र आमी आनी की संवसारी रितीन हांव घट्ट हांव कालें हें फिट्ट हांव कालें हें म्हणटात न्ही संवसारी रितीन क्वॉलिफायड साबार जाण तशें चिंतात आय एम क्वॉलिफायड एम आय क्वॉलिफायड जायना आतां थंय वचलें सावथ आफ्रिकाचो ताजें नांव विलियम कितें आसा
20 वर्सां तो पायलट जावन आसलो लायसन्स नासतना पायलट तो हें करतालो आनी जेन्ना तांकां कळ्ळें ताका लायसन्स नासतना तो पायलट जावन हें करता ताका सस्पेंड केलो 20 वर्सां तो सावथ आफ्रिकाचो विलियम कितें आनी एक सरनेम आहा ताका आनी ताजें लायसन्स फॉल्स म्हूण कळलेल्या उपरांत ताका कंपल्सरी फोर्सिबली रिजायन करयलें आनी ताणें आतां प्रूव केलें तुजें लायसन्स खाली पेपर मात्र म्हणून 20 वर्सां ताणें विमान उडयलां म्हळ्यार उबयलां मात्र पायलट जावन बरें एकच एक कांयच हें करनासतना 20 वर्सांनी ताजी कितें म्हणटा तें हकिकत म्हणटा आमी म्हळ्यार ताजें हें कितें म्हणयात अवकाद म्हणटा न्ही अवकाद म्हळ्यार क्रेडिबिलिटी म्हणटा आमी इंग्लिशांत ताजें तें आसलें ती कितें असलियत बरें करचें एक म्हळ्यार देवाचेर पातयेवन करचें बरें मौन बरें काम कितें म्हणटा तें दाखयलां पूण हर एकल्याक जाय खाली सर्टिफिकेट मात न्ही 20 वर्सां ताणें पायलट जावन सावथ आफ्रिकांत तेंच्या हातूंत कितें म्हणटात एअरलायनीन ताणें काम केलां आनी जेन्ना ताजी सर्टिफिकेट फॉल्स म्हणून कळ्ळें तेन्ना ताका रिजायन करयलां मनीस कितें सोदता संवसारीक रेकॉग्निशन संवसारीक क्वॉलिफिकेशन संवसारांत तुजे कडेन डिग्री आसा गी सर्टिफिकेट आसा गी तुजे कडेन कितें आसा प्रूफ आसा गे न्ही गे हांगा कितें बरयलां पातक्यांक सडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो पातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलो पातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 कितले फावटी सांगला न्ही जेजून माथ्या वंजेला वचवर 9 आनी 13 हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणून जेजून सांगूं ना गी मॅथ्यू 9:13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें सांगा म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय पळय न्ही आनी हांगा कितें वाचलें आमी तिमोथी बरोवन सांपल कितें म्हणटा 15वी वळ पातक्यांक सडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो पातक्यांक सडवून दिवंक म्हणून तो संवसाराक आयिल्लो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच पळय आनी कालत्यापणान कसो तो स्विकार करता देखून ताणें कृपा जोडली काकूळ जोडली आनी शांती जोडली देखून संवसारी मनीस जावं पुरो मुखार दवरता म्हळ्यार बायलान पळय सोबीत आसल्यांक शोकेजीन दवरलेल्यांक पूण जेजू मुखार दवरता कोणे आपणाकच न्ही आमी सांगला न्ही लुकास वंजेला वचवर 15:7 एका पातक्याच्या परतवन ते सर्गीच्या राजांत वर्तो संतोश जातलो म्हणटा देवाच्या उतार लूक चॅप्टर 15:7 हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 नितिवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो पळय न्ही संतोष वो जावं पुरो आदीं पातकी आमी आमची वायट सवय पुरो आसले पुरो ते सांडल्यात सोडल्यात ताका ना पूण आतां पातक्यां व्हडलो पातकी हांव जाल्यार कोणें काकूळ दाखयली ती वळ वास दुसरी देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकूळत आनी शांती तुका लाभो न्ही आतां 15वी वळ सेकंड पार्ट पातक्यां भितरलो पातक्यांक सडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच पयलो पातकी म्हणटा तो हा धांव न्ही पळय सांग बरें पयलो पातकी कोण न्ही पूण हांगा सांपल म्हणटा पातक्यां भितरलो पयलो पातकी व्हडलो पातकी देखून ते हांवें कंतार केलो हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांची येवचो महापातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांची येवचो महापातकी हांगा सांपल तेंत म्हणटा आनी देखून ताकाच तो पातकी म्हणून स्विकार करता वळखता देखून पूण
म्हाका काकळूतला बोंकारान इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पसत आनी ताचेर विश्वास दवरून सासणाचे जिवीत जोडलेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पसत. हांव एक पातकी आनी सोम्यान दाखयली ती सोंसणीकाय म्हजे थंय सोम्यान दाखयली काकळूत म्हजे थंय संवसारांत आसलेल्यांक कळच्या पसत आनी देखच्या पसत पळया न्ही. असलेल्याक देवान काकळूत दाखयली म्हणटाना हेरांनी काकळूत जोडूंक एक वाट उक्ती जाता भाव भयणीनो. सावलान ताका अपमान केल्ल्या निंदा केल्ल्या ह्या ताज्या पाटलावतारांक मान उडयल्ल्या ह्या सावलाक जेजून काकळूत दाखोवन ताका स्विकार करून आपणाचो शीस म्हणून ताका स्विकार करून खंय पावयला पळया. इतली काकळूत आखा दाखयतना तुका आनी म्हाका आमकां ती काकळूत मेळची ना गे. सर्वांक हांव एक देख जावचे पसत म्हणटा तो. आज कितले हे आसात धाकले आसात पळय पुस्तकांत. ह्या पातक्यांक जेजून कित्याक बक्षिलें तसल्या पातक्यांक बक्षिल्लो तुका आनी म्हाका आमी ताचे बरी हे म्हळ्यार तांचे बरी तितली पातकां केल्या. कोणाक जिशुमान कोणीकान कोणाक नाच करून असलें केलां गे. म्हळ्यार जोमियान तांकां काकळूत दाखोवन जेजू तांकां विश्वासी रावला मात ते तांकां आपल्या सेवेंत ताणें विंचून काडलां तर. देखून आमी म्हणटा न्ही विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलां. विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलां. आज हेरांनी जम्याची काकळूत जोडून जेजू ते येवचे पसत पळया आनी गे आमी एक देख जावचे पसत म्हणटात. देखून आज देवाची काकळूत कितली म्हणून आमी दाखयचे आमी समजाचे आनी ती ताका दाखयल्या तर तुका आनी म्हाका आमकां दाखयता म्हणून समजून आमी ताजे तशें दावोन येजय. देखून कितली कोंतान आमी केलें काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर. कितली काकुळतेची कंतार केल्या न्ही. काकोत मोजी कर सोमिया काकोत मोजी कर सोमिया काकळूत मोजी कर. कितली कंतार देवाच्या काकुळ जावन दया म्हाका दया दाखय जेजू पातकी जाल्ल्या मोजेर तूं कोरपा ये जेजू अस्को जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय जेजू पातकी जाल्ल्या म्हाजेर तूं कोरपा सुटका लाभय ये जेजू अस्को जाल्ल्या म्हाका. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जायते अवकाश आसात. तुजी म्हजी आमची पातकां वळखून कुरपेच्या जिविताक शांतीच्या जिविताक काकुलतीच्या जिविताक संपूर्णकायेच्या जिविताक जेजू थंय येवंक वाट उक्ती जाल्या. त्या कुरड्यांक सोडा न्ही. हे संवसारांतले कुरडे आसा तांच्या फाटल्यान गेल्या तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षानांत. संवसारांत कोण आपले वयर दवरून मान करतात त्या कुरड्या फाटल्यान गेल्या तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षानांत. तांचे वरी तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षून तुका खुरपा दिवंक काकळूत दाखोवंक आनी शांती लाभोवंक तांचे वरी साथ दिना. पण एकल्या वरी साथ आसा शांती दिता जेजू. शांती दिता जेजू कृपा दिता जेजू काकळूत दिता जेजू. देखून तो हेरांक देख जावचे खातीर ती पयलेंच दाखयल्या साऊल म्हणल्याक आनी जाला तो पावलो सोम्याचो विश्वासी सेवक. आनी उपरांत 17वी वळ ससनाच्या रायाक आनी त्या दाळा तो म्हणटा आज तान म्हजो राय कोण ससनाच्या ससनाक जेजू म्हजो राय अमर अदृश्य अमर सदां काळ तो म्हजो राय अदृश्य दिसाना जाल्यार तो म्हजो राय आनी एकल्याच देवाक तो एकलोच ताजे विना दुसरो कोणूच ना. हांवें सांगलें असो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो
मोग केल्लो जीव दिल्लो म्हजो केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो. आज ती काकल तुवें जोडल्या वयतर ती कृपा तुका लाभल्या वयतर ती शांती तुका मेळ्ळ्या वयतर आज तुवें आनी हांवें सांपावला बरी म्हणूंक जाय. कितें म्हणूंक जाय? सोसनाचो रायतो अमरतो आनी कितें अदृश्य तो आनी एकल्याच देवा एकलोच तो. तेच तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत आमी वाचता आवस्वर 16 1 Timothy chapter 6 verse 16. तो एकलो मात्र एकलो मात्र त्या घडयेत पावलाक तो एकलो मात्र कोणाकच ताणें मुखार दवरूंक ना. देखून आज सांग पावला बरें तुवें आनी हांवें जेजूक मात्र मुखार दवर जाय. सांग पावल शिसां पैकी एकलो न्ही. देखून ताणें शिसांक कोणायक मुखार दवरूं ना वयर दवरूं दवरला ताणें खंय तरी आसा जाल्यार सांगा म्हाका. पावलान पेद्रूक वयर दवरलो या पावलान जुवांक या आनी कोणाक जाकोबाक आनी कोणा वयर दवरलो आसा जाल्यार सांगा. पावलान वयर दवरलो या परगट केल्लो खाली जेजूक. देखून तो म्हणटा कितें म्हणटा 16वी वळ तो एकलो मात्र तो अमर एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांची येता आसा आनी उजवाडांत तें अगम उजवाडांत म्हळ्यार पालवानांतल्या या कळानांतल्या त्या उजवाडांत तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना मनशांनी ताका देखोंक ना आनी कोणूच ताका देखोंक सकना. कोणूच देखोंक ताका सकना. जाल्यार पूण कसो पाती येता पळय कसो सत मानता पळय. कित्याक ताणें आत्मीक दोळ्यांनी जेजूक पळयलां. गोड्यार थावन सकला पडटना आवस्वर 9 धर्मताचे कृत्य आवस्वर 9:4 तो गोड्यार थावन पडटना कोण तूं सोमिया म्हणटना ताका खरी वळख दिल्ली कोण आयका. तो धर्नीक शेवटलो आनी तेदवा सावला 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 कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तो ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोमिया आयकले तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान विचारताना जेजू कितें म्हणालो. त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू पळया हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. कशी वळख जाली सावलाक जेजूची. आनी त्या घडयेंत केवळ जेजू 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 न्ही आनी कोणी. त्या जेजूक ताणें स्विकार केलो. खरो देव म्हणून स्विकार केलो. अमर देव म्हणून सदां काळ सदैव अगम उजवाडांत जिवसो देव म्हणून ताणें स्विकार केलो. ताका विश्वास रावलो मात न्ही. ताका विश्वास रावल्या वरवीं आज जेजूचो कोरोसो शीस जालो. आज जेजूच्या शिसां पैकी जेजू उपरांत हांवें कोणायकी स्थान दिसत जाल्यार हांव दिता स्थान केवळ सावलाक म्हळ्यार जाल्ल्या पावलाक न्ही. हेरांक सांगात आसो न्ही तांणी अद्भुतां विचित्रां अजापां पुरा पळोव न्ही जेजूक तांणी सोडून गेल्ले ते. पावलान केल्ल्या बरी वावरू पावलान केल्ल्या बरी पाटलाव तांणी करूंक ना. देखून आज खरेंच ह्या उजवाडांत आसा म्हणत पावल आनी त्या उजवाडाच्या कामाक साक्ष दिवन आसा. आनी देवाची खरी काकळू ताका लाभल्या तर आज तुका आनी म्हाकाय ती काकळूत राखोन आसा. देखून ती काकळू जोडचे खातीर भाव भयणीन कुड्या या संवसारी वडिलां फाटल्यान वचनाकात. संवसाराक वडटल्या तुमी तुमचे गुरू म्हण लेखी नाकात. ह्यो श्रेश्ठ गुरू थंय. तुका आनी म्हाका आमकां कोण सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या सावळेंत सोम्याच्या मोगांत सोम्याच्या त्या कुरपेंत जिवंक वाट व्हरता. तांचे सांगाता आमी सांगाता पैन करुया. सोम्याच्या पाटलावदार जावन सोम्याच्या एकवटांत रावन कित्याक ताजे वनी व्हरतो गुरू ना. कालच हांवें वाचलें महात्मा गांधीचे एक ल्हानशें उतार. ह्या संवसारांत जियेल्ल्या मनशां पैकी जेजू सारको गुरू कोणूच ना. तो खरोच देवाचो पूत म्हणून हांव मानता मात्र न्ही देखूनच हांव ताजे हर एक उतार स्विकार करता म्हणटा महात्मा गांधी. विवेकानंदांनी ताका गुरू म्हणून मानून घेतला. पर सप्टेंबर 5 तारखेर सगळ्यांक ह्या संवसारांत पळय कोण पळय भक्तीक आसले या कोण पळय देवबिरांतीन जियेले तांकां जेजूच खरो गुरू ह्या शिक्षक
म्हणून तांणी स्विकार केल्ल्या वरवीं आज ते बरेपण जोडून बरें आदारूंक शकले तेंच बरेपण आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्या हांव सत आमचो जिवीत म्हणल्यार जेजू तें देखून आमी ताजे शिस्त जावया आमी ताजे पाटलावदार जावया त्या उजवाडाचो पाटलाव केले केदींगच काळोखान चलचे ना म्हणून ताणें खंयचोच काळोख तुका आनी म्हाका आमकां लागीं येवचो ना सदांच उजवाडांत आसलेल्या वरवीं ताची कृपा ताजी काकूळ ताजी शांती तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दितली हें सभाग तुजें म्हजें आमचें जेजूक वळखताल्या ताजो मोग करतल्या ताजो पाटलाव करतल्या सर्वांक ते फावो जावन दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.